भाग्यवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्यावरवी ती गर्भेस जाली. नमान मोरये कुरपेन बदलले सोमी देव तुजे सांगात हा स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे मुझे थंय जाव. नमान मोरये कुरपेन बदलले सोमी देव तुजे सांगात हा स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मध्ये जियेलो. नमान मोरये कुरपेन बदलले सोमी देव तुजी सांगात हा स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनंती कर क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावच्या खातीर प्रार्थुया. ही सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ले वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्याव ताज्या कश्टान आनी क्रुसा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशे तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी वोत म्हूण आमी मागताव त्याच क्रिस्तांच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीच्या दयेन म्हाका दिलाय तुज्या ताबेन म्हजी मोत उजवाडाय म्हाका राख सांबाळ आनी चलय आमेन. ओ सकाळीचो वेळ आमच्या जण एकल्यांचो आशिर्वाद असो बेसांव असो कृपेचो जावं दी. हो ब्रेस्तरोचो दीस तसो देव आमकां जण एकल्यांक राखून व्हरूं आनी सांबाळून व्हरूं. मोगाचे न्हू दीस आयचो देवान एक नवो दीस आमकां फावो केला. आमी ताका अर्घ दिवंक फावो कित्याक ताच्या बळवंत हाता खाल आमी आसाव. ताची नदर आमच्या जण एकल्यांचेर ताणें लायलेली आसा. तो विस्वासी, तो काकूळदार, तो दयाळ, तो आमचो मोग करता. त्या खातीर हे घडी ह्या सकाळीच्या वेळार आमी मौन रावया ताका अर्घ दिवया. ताणें केल्ले सर उपकार आमी नियाळया. बापा तुका अर्घ दिता वाकंटा दिनवासता. तूं विस्वासी आनी दयाळ, तो मोगाळ, तुमचो आमकां राखून व्हरताय, सांबाळून व्हरताय, आमकां चलोवंक तूं शिकयताय. त्या खातीर आज तुका वर्ग दिता वाकंटा आनी दिनवासता. म्हाका चनू घेवया उतार आयचे जेरेमिया प्रवादी पुस्तकांत 21:1 जेरेमिया चॅप्टर 1:17. म्हज्या फाटल्यान सगळे म्हणा पूण तूं तुजें कमर बांद, पूण तूं तुजें कमर बांद, पूण तूं तुजें कमर बांद, पूण तूं तुजें कमर बांद. उठ आनी हांव फरमायता ते सगळे तांकां सांग. उठ आनी हांव फरमायता ते सगळे तांकां सांग. तांचे मुखार कांपा नाका, तांचे मुखार कांपा नाका, तांचे मुखार कांपा नाका, तांचे मुखार कांपा नाका, तांचे मुखार कांपा नाका. तांचे मुखार कांपा नाका. वळी 18 तुवें सगळ्या देश विरुद्ध, तुवें सगळ्या देशा विरुद्ध, जुदाच्या राया आनी फुडाऱ्या विरुद्ध, जुदाच्या राया आनी फुडाऱ्या विरुद्ध, तांच्या याजक आनी लोकां विरुद्ध रावचे खातीर ताच्या याजकां आनी लोकां विरुद्ध रावचे खातीर आज हांव तुका एक
घट शहर आज हांव तुका एक घट शहर आज हांव तुका एक घट शहर आज हांव तुका एक घट शहर आज हांव तुका एक घट शहर आज हांव तुका एक घट शहर एक लोंकडाचो खांबो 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 आणि काश्याची वणत करतलो आणि काश्याची वणत करतलो एक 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 काश्याची वणत करतलो ती सगळी तुझ्या विरुद्ध झुजतली ती सगळी तुझे विरोध झुजतली ती सगळी तुझ्या विरुद्ध झुजतली ती सगळी तुझे विरोध झुजतली ती सगळी तुझ्या विरुद्ध झुजतली ती सगळी तुझे विरोध झुजतली पण केदीस तुझेर जैत वरची नांत पण केदीस तुझे जैत वरची नांत पण तुझेर केदीस जैत वरची नांत पण तुझेर केदीस जैत वरची नांत कित्याक तुका निवारूंक हांव तुज्या सवे आसा कित्याक तुका निवारूंक हांव तुझे सवे आसा कित्याक तुका निवारूंक हांव तुज्या सवे आसा कित्याक तुका निवारूंक हांव तुझे सवे आसा उलयता तो सर्वेस्पर उलयता तो सर्वेस्पर उलयता तो सर्वेस्पर उलयता तो सर्वेस्पर आज हीच बसोवणी म्हज्या मगाच्यानो ह्या ब्रेस्तराच्या दिसा तुमकां जण एकल्या जिवितांत देव म्हणटा उलयता हांव तुजो देव आज हांव तुका उतार म्हणटा की एक लोंकडाचो खांबो करता लोंकडाचो खांबो मात्र न्ही एक काश्याची वणत करतलो एक काश्याची वणत करतलो आज हांव तुका लोंकडाचो खांबो करतलो कित्याक ती सगळी तुज्या विरुद्ध झुजतली सगळी तुज्या विरुद्ध झुजतली एकली तुझे जैतरू जावची ना एकल्या मगाच्या न्हू एक टेस्टिमोनी हांव तुमच्या म्हाका सुमार तेंपा पयलीं घडली बायल्या गांवांत आसली ती गो बायलां गो पापाचो मनीस कोणेंय एक जागो दाखयलो तो जागो घेतलो आनी घेतल्या दिसा तावन तांकां समाधान ना हिराराय अडकळ्यावर अडकळ्यो अडचण्यो आनी सगळ्यांनी म्हणचे की तांतू कोर्टान केस करून सुरू केले आनी कितें समस्या उपसयले सदां लिंबे त्यांच्या दारार तांच्या आंगणांत कितें ना कितें प्रॉब्लम्स तांकां करूंक सुरू केले वाटेर वतना कोणें झगडचें कित्याक तो जागो असो आसलो की कोणी तो जागो यूज करनातले म्हळ्यार कोणें तुमचें घर बांदूंक ना कुशिलांनी इवन गाय रान बांदची इवन तांचे बोकरे चोरोंक सोडचे तशें पडील पडलो जागो तो सगळ्यांक यूज जातालो आनी थोडे भुरगे खेळटाले तो जागो सगळ्यांक यूज जातालो आनी घेतल्या तक्षण त्या जाग्यार बाउंड्री बांदली एक घर बांदूंक सुरू केलें आनी घर बांदलें तेणें विन जाली ती म्हज्या मगाच्यान घर बांदूंक आनी एक दीस कोणीय तांकां समाधान दिवना सदांच इराराय कारण नासतना झगडचें इवन बाउंड्रे भितर गोरवांक सोडचें एकली बायल भारी स्ट्रॉंग कित्याक म्हळ्यार गो पापा आसूं भुरगीं पारगांवांत आसा बायल बारी स्ट्रॉंग आसली म्हज्या मगाच्यान ह्या फाटल्या 3.5 वर्सां पयलें आमच्या मागणे ती पळोवंक नासली ह्या मागणे डिवायन मर्सी चॅनलाच्या मागण्यान भाग घेवन सदां न्हीद म्हणल्यार बरी ती हर एक दीस देवाक आराधन करताली एकच म्हणटाली देवा तूं म्हज्या पक्षान आसाय वय जाल्यार तूं म्हज्या पक्षान आसतना कितलोय लोक येवं दी हांव भियोवचें ना कित्याक ही भूंय तुवें म्हाका दिलाय तडपटी सोरोप येवचें सदां न्हीद लिंबे तेंच्या दारार कितें कुमकुमाची पुडी विंगड रितीन सतोवंक सुरू केलें गो म्हणा लागलो भुरगीं म्हणा लागलीं पारगातो मम्मी नाका आमी विकून या ताका तिणें म्हणलें की हांवें जागो घेता आसतना सुमार 15 दीस उपास केला मागणें केलां सोम्या लागीं विचारला सोम्यान दिल्लो जागो हो देवसर अधिकार ना आज ती जैत झुजतली झुजों दी म्हज्या सोम्याची विरुद्ध तांकां जैत व्हरूंक जावचें ना पळय तिचो भावार्थ तिचो बरवसो एक दीस मीस चुकयनातली एक दीस ती बायबल वाचचे चुकयनातली एक दीस ती मागणी करचे चुकयनातली थांबनासतना हर एक दीस ती मागताली म्हज्या मगाच्यान दीस पाशार जायत येयले उतार म्हणटा पळय आपुरबायन म्हणटा की
पळया जरामिया चॅप्टर 1 वर्स 18 11ची वळी म्हणटा पळया, आज हांव तुका एक गट शहर जण एकला बाप्तिस्मा द्वारी आम्ही क्रिस्ती जाल्या, आम्ही त्या सोम्याची भुरगी ताच्या अमोलीक रक्तान आमकां ताणें नितळ केला. आम्ही केदळा उण्या बावर्तेची जाता, केदळा आमी चंचल जाता. देवसराच्या पुसलोण्याक देवसराच्या उतराक आमचे कान दिल्ल्या वेळार देवाच्या उतराक देवाच्या उतराक ते बळवून जावन आसत्या वयसल्यार आमचे काळीज देवाच्या उतराक ते होंदवून आसा वयसल्यार आमची जिवीत देवाच्या उतराक बांदून आसा वयसल्यार ती तुजे विरुद्ध झुजतली झुजतली झुजतली. तुजे तांकां जैत व्हरूंक जावचें ना, बिलकुल तांकां जैत व्हरूंक जावचें ना. उतार म्हणटा कित्याक जैत व्हरूंक जावचें ना? उतार म्हणटा की आज हांव तुका एक गट शार करतलो, आज हांव तुका एक गट शार करतलो. दुसरें म्हणटा की एक लोंकडाचो खांबो करतलो. तो लोंकडाचो खांबो कोणाचेर दुस्मानाचेर मोडोवंक जावचें, कित्याक हांवें केल्लो तो लोंकडाचो खांबो. ही स्त्री म्हणा लागली की ब्रदर देव म्हज्या पक्षान आसलो, कितले पुरो केले, लास्ट कितले पुरो कंप्लेंट ताणें घालूंक सुरू केली. हांव भियोंक ना, कित्याक हांवें अन्याय करूं ना, हांव तांचे कडेन बरें करून उलोवंक सुरू केलें. एक दीस त्या एरियांत कोण लागशिल्लो आमचो कुशिल्लो व्यक्ती कठीण पिडेन कश्टालो, ताच्या जिवितांत कश्ट आयले. एक मारेकार पिडा म्हणल्यार बरी आयली. त्या वेळार तांकां गरज पडली आनी हांव तांच्या घरा गेली आनी तांचे कडेन उलयली आनी तांकां हॉस्पिटलाक कितें पयशे गरज आसा सुमार 1 लाख लागीं हांवें तांकां हेल्प केलें. दोळान ती दुकागळ तो व्यक्ती रडा लागलो. ह्या 5 कुटुंबांक कुशिल्ल्या हांवें उसांबळ करयल्ले, कित्याक आमकां तो जागो जाय आसतो, कित्याक गायरा बांदूंक, आमकां तो जागो जाय आसतो कितें यूज करूंक, आमकां तो जागो जाय आसतो कित्याक भुरग्यांक खेळोंक. तुवें घेवंक आनी आमकां राग तुजेर आयलो बाप, तुवें कश्टांनी जोड हाडल्या पयशान तुमी तो जागो घेतलो. आमी तें पळोवंक ना, आमी आमचो फायदो आमचे स्वार्थपण पळयले जाल्यार तुका आमी पळयला मात्र सदां मिसावेचे तुज्या घरांत तुवें मागणी करचे ते सगळें आमी आयकलां जाल्यार आज म्हाका कळ्ळें रियली तुजो देव तुज्या सांगात आसा. म्हजी व्हडली चूक जाली, हांवें कितें केलां ताचें प्रतिफळ म्हाकाच मेळ्ळां. कॅन्सर म्हणली पिडा आज म्हज्या जिवितांत येयला. आज तूं हांव तुजो दुस्मान जाल्यार तूं म्हजे लागीं आयलें, हांवें तुका आपोवंक ना आनी वखदाक म्हण इतले ह्यूज एमावंट म्हजे कडेन इतले पयशे चिंतूंक सकना तले पयशे तुवें म्हाका दिले आनी हेय म्हणा लागले की हे पयशे म्हाका पाटी नाका, तुज्या वखदांनी कितें गरज आसल्यार हांव तुका हेल्प करता म्हणलें. आज तूं देवा सारकी जावन आसाय, म्हजी चूक जाली, म्हाका बक्षी बघायचें. जर आमचे भितर बरें आसा, कितलोय व्यक्ती वायट करूं दी, तो तुजें जैत व्हरूंक शकचो ना, कित्याक तुजो बळवंत देव तुज्या सांगाता आसा. परतून द्वितीयनियमांत 28:30 होळी 6 म्हणटा डेट्रोनॉमी चॅप्टर 31 वर्स 6 म्हणटा म्हज्या मगाचे न्हू आज देवाच्या उतरान बळवंत सव्या. हे भयणीन खंय शिकोवंक ना. ही भयण म्हणटा हांवें रितीरेगूच वचूं ना ब्रदर, आय ओन्ली वाचलो बायबल, ओन्ली वाचलो बायबल. ते एक बायबलाची उतरां म्हज्या काळजाक धैर्य दिवंक लागली, एक बायबलाची उतरां म्हजें मत थीर करूंक लागली, एक बायबलाची उतरां म्हाका प्रवाद्या रुपार पुश करूंक लागली. हांव म्हज्या दुस्माना कडेन गेली. आमी जावं 8, 10, 15 रितीऱ्यो करता. आज काश म्हज्या भयणी लागीं वचून राज्य जावंक जायना. जावं इतल्यो रितीऱ्यो करता, काश म्हज्या भावा लागीं वचून राज्य जावंक जायना. एकच रिटीट करनातले, ओन्ली बायबल सर्वस म्हणून देवाच्या उतरां बळवंत जावन देवाच्या उतराची किरणां तिच्या काळजा भितर रोंबल्या वेळार म्हज्या मगाचे न्हू त्या एका उतरान ती जिवीत बदलले मात्र, बळवंत केले मात्र न्ही, एक दुस्मानाचे लागीं वचून हाताक हात मेळयलो मात्र न्ही, तिणें ताचें मनस परिवर्तन केलें. त्या एका व्यक्तीद्वारे सगळीं कुटुंबां हिच्या लागीं राजी जावंक सुरू जाली. आज 6 कुटुंबां ती एक देव जाल्ल्या बरी, म्हळ्यार ती देव न्ही, देवाच्या जाग्यार तिका दवरला. तांचे कडेन येवचे वेचचे उलोवचे ते म्हणटा की ब्रदर ही 6 कुटुंबां
अनबावडती जाल्यार म्हजी भाव भयणी ती म्हजी भाव भयणी कित्याक तांचे ते देवाचो मोग हांव पळोवन आसा जे कितें केलां तेणी म्हज्या मोतीन दिसना ब्रदर जे कितें केलां तें म्हज्या मोतीन ना इकडे वाचची आमी द्वितीय नियमान 22:1 होळी सो डिट्रोनॉमी चॅप्टर 31 वर्स 6 धैर्य घेया आणि थीर रावा धैर्य घेया आणि थीर रावा तांकां भिये नाकात तांकां भिया नाका जे कितें तुमचेर येता वस्तू भिया नाका देव सर कळीत आसा कोणा थ्रू तुजी जिवितांत अडकळ्यो हाडीचे देव सरा कळीत आसा आज कोणा थ्रू तुका सकयल घालीचे देव सरा कळीत आसा तुका कशें हारयचें म्हणून भिया नाका हांगा म्हणटा की देवाचे उतर कित्याक तुका निवारूंक हांव तुजे सवे आसा उलयता तो सर्वेस्पो उलयता तो सर्वेस्पो खंयचे जेरेमिया चॅप्टर 1 वर्स 19 11 वळी म्हणटा कित्याक तुका निवारूंक हांव तुज्या सवे आसा तुका निवारतलो स्वामी तुज्या सांगात आसा तुका निवारतलो तुजो देव तुज्या सांगात आसा तुजो निवारतलो तुजो देव आज तुका प्रत्येक तरान एक लोकडाचो खांबो करून दवरता तुका निवारतलो तुजो देव एक काश्याची वणत करून दवरता काश्याची वणत घट वणत दृढ वणत बळवंत वणत करून दवरता देव सार त्या वणटीक पळोवन भियोन धांवतालो त्या खातीर आज उतार म्हणटा आमकां परतून वाचचे आमी डिट्रोनॉमी चॅप्टर 31 वर्स 6 धैर्य घेया आणि थीर रावा धैर्य घेया आणि थीर रावा तांकां भिये नाकात आणि तांकां थरथर भिया नाकात. नाकात तांकां भिया नाका हर एक दीस तुजे जिबेर तो जिवंत जेजू येवन तुज्या काळजांत रावूंक आशेता तो देव म्हणटा की आज कित्याक तुका निवारूंक हांव तुज्या सवे आसा तुका निवारता तुका सांबाळटा मुखार तांकां भिये नाकात आणि थरथर नाकात आणि तांकां भिया नाका आणि तरतर नाका कित्याक सर्वेस्पर तुजो कित्याक देव तुजे सवे आसा तुजो देव तुज्या सवे आसा सर्ग आनी संवसार असलो देव तुज्या सांगात आसता आसतना एक ल्हानशा कावचेणेक कोणेय म्हणल्या उतराक आज खंयचे नकारात्मकच्या उलोवण्याक भियोन आमी सुसायड करून भायर सरते आसा ओंगी जीव काणगी घेवन भायर सरते आसा ओंगी या कोणेय उरलेले उतराक भियोन आमी जिवीत आमी व्यर्थ करूंक आशेता ओंगी हे कोणेय उरलेले उतराक आज म्हज्या मोगाचेर आमच्या जिवितांत आज आमी सलवण्याक पडून ताणें उरलेल्या ते अशें जालें म्हणून आज नकारात्मकचे उलोवणें आमच्या मुतीन ते गुंवते आसा की आज देवाच्या उतराचेर पातयेवया वाडया आमचो पावाड दुसरें कांय नाका वाडया आमचो पावाड जेन्ना तो पावाडतान घट जावंक सुरू जाताय खोटो स्पिरीट तुज्या लागीं परतून येवचो ना तूं त्या समयाच्या मोगान एक जाताय आमेन हे गायनात आमचे दोळे धांपया आनी त्या जेजूक आराधन करया आनी म्हणया सोम्या तुजो हांव मोग करता सोम्या तुज्या त्या भासवणेच्या उतराचेर आज पाती येता सोम्या तुजे उतार ते जिवे जावन आसा तुजे उतरांत ते सकत आसा जेजू तुका वर्गांता जेजू तूच म्हजो आसरो जावन आसा तूं म्हजो बळवंत जावन आसा हांव मोग करता आतां आनी सदां तुज्या पांया तळार सांगा सकाळीच्या वेळा या ब्रेस्तराच्या दिसा बाप्पा तुझ्या पांया तळावर रावता बाप्पा तुझ्या भायर दुसरो देव म्हाका ना बाप्पा तू विस्वासी तू दयाळ तू काकुळटा तू आमचो मोग करतलो देव जावन आसाय बाप्पा तुझ्या पांया तळार रावता बाप्पा तुझे ते एक जावन रावता बाप्पा काकुळ कर तुझ्या मोगान आज म्हाका भर बाप्पा तुझ्या दैवी सक्तीन आज म्हाका भर बाप्पा तुझ्या देण्यान म्हाका भर आयिल्ल्या सगळ्या वस्तूचे विरुद्ध आज एक लोकडाचो खांबो काश्याची वणत कर म्हाका काश्याची वणत कर काश्याची वणत कर काश्याची वणत कर काश्याची वणत कर वणत कर वणत कर देवसर अधिकार ना मुझे जिवितांत
तुझे संगे हांव गायतलो हांव पाटी ससना तुजो मोग करता जेजू तुजो हांव मोग करता मोगाळा जेजू तुजो मोग करता सुम्या या सकाळीच्या वेळा मागता हांव जेजू आमचे कष्ट आमचे दुःख आमची इराराय आमची सलवणी खंयची नकारात्मेची उलोवण्यास म्हज्या मोतीक रिगोव दी हांव भियोवची ना हांव भियोवचो ना तूं म्हज्या पक्षाक आसाय तूं म्हज्या पक्षाक आसाय म्हज्या पक्षाक आसाय म्हज्या पक्षाक आसाय कॅन्सर जावं दी डायलिसीस जावं दी हाय डायबिटीस ब्लड प्रेशर कोलेस्ट्रॉल खंयची मारेकार पिडा जावं दी म्हजे जैत वेला जावं फ्रो थोडी संवयो म्हजे जैत वर्ते आसा जावं फ्रो तुज्या नांवान ह्या सकाळच्या फरमायता असली सगत आमकां सण नसुदी तुज्या अमोलीक रक्ताचें संरक्षण तुजी दैवी पदवी तुजी दैवी काकूत दैवी सगत आज म्हजेर वताय सुम्या सुम्या हाता घाल्या कामाचेर म्हज्या फुडाराचेर म्हज्या भुरग्यांचेर म्हज्या सगळ्या आमच्या युवा जाणांचेर तुजी कृपा देवय तुज्या अमोलीक रक्तान तांकां नितळ कर वायटाचे विरुद्ध झुजोवंक तांकां आज तुझ्या बळवंत हातेर कर सुम्या तुझ्या बळवंत हातेर कर तुझ्या बळवंत हातेर कर तुझ्या दैवी सत्यान बर तुझ्या देण्यान तुझ्या रक्तान तुझ्या पवित्र आत्म्यान तुझ्या कृपेन तुझ्या फळांनी आमकां भर आयच्या दिसा ते सगळे आमचेर झुजल्यारी तूं आमच्या पक्षाक आसाय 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 जेजू तूं आमच्या पक्षाक आसाय हालेलुया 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 प्रेज जीसस ग्लोरी हालेलुया बापा दार तुजो पवित्र आत्मा ह्या सकाळीच्या वेळा जाणेकल्या पण आळसाय तो सुटकला पळय असमतान हिरार बेजार तो सुटकला पळय तुझ्या दैवी सक्त्यान बर कृपेन बर अभिषेक कर आशीर्वादित कर सगळ्या बंदडां सोडय सगळ्या बंदडां सोडय आमकां सुडसुडीत कर आमकां कोणें फसयनाशे कोणें आमकां स्कॅम करिनाशे आमकां राखोन व्हर बापा राखोन व्हर आमचे जाणवायन आमकां भर बापा तुज्या स्पिरितान आयचे पयण आमच्या सुरक्षीत तरान जावं दी सगळ्या वायटाचे विरुद्ध झुजोवंक आमकां आदार दी कृपा दी बळ दी सगळ्यात लाभय बापा अर्गा तुका अर्गा तुका अर्गा तुका अर्गा तुका ह्या सकाळीच्या वेळा देवान जायत्या बाबडा आशीर्वादीत केला जायत्या बाबडा बेसांवांनी भरला कित्याक आज उतार म्हणटा की आमकां पण ती कितेंच तुजे जैत व्हरची ना कित्याक तुका निवारूंक हांव तुजे सवे आसा उलयता तुजोच सर्गीचो सर्वेस्पर बाप त्या खातीर तूं देवच तुजेले उलयता जाल्यार कित्याक संवसाराच्या नकारात्म्याच्या उतराक कान दिवन आसाय बऱ्या रितीन आज जेरेमिया प्रवादी पुस्तकान 21:17 प्रत्येक तरान 19 मनशान बरें सांगा वासा देवच ते उतरान घटाय दितलो बळ दितलो सकत दितलो हांगा दोन टेस्टिमनी आमी आयकुया. प्रेज द लॉर्ड. एकलो भाव आपली साक्ष दिवंक आशेता. तो म्हणटा म्हाका म्हज्या गुपीत जाग्यार कठीण दूख आसली. म्हाका दूख सोसूंक सयत जायनातलें. तेन्ना हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक म्हजे खातीर मागोवंक विनंती केली आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतर जेरेमियाच्या पुस्तकांत अध्याय 30 आनी 3 20 वर्सो हांव सदांच व्हडा बावरतान उसार नासलो आनी तशेंच 3 ते 4 वरांच्या लायव्ह सक्रामेंताच्या आराधना वेळार व्हडा बावरतान मागो नासलो आनी आतां देवाच्या दयेन म्हजे रिपोर्ट्स सगळें नॉर्मल आयला. त्या पासत धन्या देवाक हांव काळजंतावन अर्गान दितां. प्रेज द लॉर्ड. ग्लॅडीस अल्मेडा म्हणली भयण शिरवान तावन आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हाका 18 वर्सां तावन एलर्जी पिडा आसली. म्हाका दंब काडूंक सयत कश्ट जातलें. तेन्ना हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घालें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव व्हडा बावरतान उसार नासलें आनी तशेंच
3 तावन 4 वरांच्या लाईव्ह सक्रामेंताच्या आराधना वेळार दिंबयेर पडोवन रोडोन मागोन आसली. आतां देवाच्या दयेन म्हाका संपूर्ण पेकोनी फावो जाल्या. त्या पासून धन्य देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां. जण एकले कीर्तन 91 साम 91 सगळे आमी सांगात उसारया आणि 2 टेस्टमनी आमी ह्या वेळार ऐकूया. Psalm 91. जो मनीस परमोन्नत देवाच्या आसऱ्यांत रावता आणि सर पदवीधराचे सावळेंत वस्ती करता, तो सर्वेस्पराम म्हणटा, तू म्हजो आसरो आनी म्हजें कोटे, तू म्हजो देव, तुजेर दवरता म्हजो विश्वास. तो तुका निवारतलो शिकाराच्या पासांतलो आनी मरणांतीक पिडेंतलो. आपल्या पाकांनी तो तुका थांबतलो, ताच्या पाकट्या पोंदात तुका आसरो मेळटलो. ढाल आनी कवच ताचे विश्वासी पोंड, रातच्या आकांताची दिसा वेळार उक्तल्या बाणाची कसलीच भिरांत तुका आसची ना. काळोखांत भोंवतले मारीचे पिडेक, दोनपरचे नास करतल्या खरगाक तूं भियोंचो नाय. तुजे कुशीक 1000 जण मरण पडटीत आनी तुज्या उजव्याक 10,000, तरी तुजे सशी कसलेंच वायट पावचे ना. खरेंच तूं तुज्याच दोळ्यांनी पळयतलोय आनी नश्त्यांक कसली मजुरी फावो जाता म्हूण देखतलोय. कित्याक सर्वेस्पर तुजो आसरो, परमोन्नत देवाक तुवें तुजें कोटें करून घेतलाय. कसलेंच वायट तुजेर येवचें ना, मारीची पिडा तुज्या तंबासशी पावची ना. तुज्या सगळ्या वाटांनी तुका राखच्याक आपल्या दुतांनी आज्ञा दिल्या. फातराक तुजो पांय आदळना जावच्याक आपल्या हातांनी ते तुका सांबाळून धरतले. शिवाचेर आनी सर्पाचेर तूं चलतलोय, तरण शिवाक आनी नागाक मस्तितलोय. तुजो मोग करता देखून हांव तुका निवारतलो. म्हजें नांव तो वळखता देखून हांव ताका राखतलो. तो म्हाका उलो मारतना हांव ताका जाप दिता. आकांतांत हांव ताचे लागीं आसा, ताका निवारता आनी ताका सन्मान करता. लांब आवक दिवन ताका दर्शी करता. म्हजें तारण पळोवंक ताका फावो करता. प्रेज द लॉर्ड. एकली भयण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, हांवें म्हजी प्रेग्नन्सी बऱ्या रितीन शाबितायेन खंयचीच अडखळ जायनासतना जावचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन घाल्लें. आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतर लुकाच्या पुस्तकांत अध्याय 1 20 30 आनी 7. हांव व्हडा बावडतान उसार नासलीं. आतां देवाच्या दयेन म्हजी डिलिव्हरी बऱ्या तरान जावन देवान म्हाका एक भलायकेवंत चेरको भुरगो फावो केला. त्या पासून धन्य देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां. प्रेज द लॉर्ड. एकली भयण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, 3 वर्सां आदीं म्हजो पाप्पा देवादीन जाल्लो आनी आमचो जागो नावार जावचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन घाल्लें. आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार आमी सदांच व्हडा बावडतान उसार नासल्ल्या. आनी तशेंच 3 तावन 4 वरांच्या लाईव्ह सक्रामेंताच्या आराधना वेळार व्हडा बावडतान मागोन नासल्ल्या. आनी आतां देवाच्या दयेन आमचो जागो मम्मीच्या नांवार जाला. त्या पासून धन्य देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां. प्रेज लॉर्ड. म्हज्या मोगाचेनो विशेष एक मांडावळ लंडनांत ह्या 3 दीस. म्हज्या मोगाचेनो ह्या दिसांनी तुमी जायते म्हणून मागता म्हणून बसयला. एक तेर्स खंडीत जावन तुमी करतात म्हूण म्हाका पातयणी आसा. कित्याक म्हणल्यार आफ्टर द हार्ट अटॅक पयल्या फावटी हांवें भायर वेचे. दयकन म्हज्या मोगा तुमच्या मागण्या म्हाका गरज. आनी शुक्रारा, शनवारा, आयतारा तुमची कोणीय भुरगीं त्या गांवांत आसा जाल्यार तरणाटे हायर स्टडी गेला, कामाक गेला, तांकां तिनी जमतीन जॉयन जावंक सांगा. एटलिस्ट एक दीस म्हणून जॉयन जावंक सांगा. येवं दी त्या सुवाते व्हडा संख्यान जण एकले भाव भयणी त्या एवकरिस्तान त्या जिजुते बळवोन जावन रावोंक, वायटांतल्यान तांणी सुटका जावन घेवंक, रावल्ल्या भुंयचेर जोशुआ वांतरी ती भुंय तांची आशिर्वादीत जावन देव तांकां आशिर्वादीत करूं दी त्याच गांवांत. त्या तरी आमी मागया 3 दिसाचे रिट्रीटेन जायती भाव भयणी येवन पवित्र आत्म्यान भरोवन सुमेची साक्षीदार जावन जिवंक
तो पवित्र आत्मो तांकां आदार दिवं दी म्हणून अरेस माग्या तुमी जण एकले एक तेर जरूर तुमी करतल्यात. तशेंच तुमचे कोणी फ्रेंड्स आसा इश्ट आसा इवन लंडनात आसते जण एकले भाव भयणी एकामेकाक सांगा हे तिनूय दीस त्रिंदुमान येवन मोरया मायेच्या ह्या नव्यानाचे तयारे जावन आमी भोव आपुरबायन त्या मोरयेक नमान करून त्या जेजूच्या मोगान बरया. आमेन. अनाउन्समेंट ऐकया. प्रेज द लॉर्ड मोगाचनो. आयच्यो कळवण्यो अश्यो आसात. मोंतीफेस्ताची तयारी जावन लंडनांत एक विशेष 3 दिसांची रेतीर मांडून हाडल्या. SKA लंडन ऑगस्टच्या 30, 31 आनी सप्टेंबराच्या 1 तारखेर 3 वेगवेगळ्या सुवातेनी ही रेतीर मांडून हाडल्या. ह्या तिनी सुवातेनी ब्रदर प्रकाश आसतलो. ऑगस्टच्या 30 तारखेर 5 वरां थावन 8 वरां पर्यंत शुक्रारा दिसा सेंट एन्सेल्म्स चर्च द ग्रीन साउथ हॉल हांगासर रेतीरेची मांडवळ आसतली. ऑगस्टच्या 31 तारखेर शनिवारा दिसा द रोमन कॅथलीक चर्च ऑफ आवर लेडी ऑफ आवर विजिटेशन ग्रीनफोर्ड ह्या सुवातेर 2.5 वरां थावन 5.5 वरां पर्यंत रेतीरेची मांडवळ केल्या. तशेंच तिसऱ्या दिसा म्हणजे सप्टेंबराच्या 1 तारखेर आयतारा दिसा चर्च ऑफ सेंट सेबॅस्टियन अँड सेंट पँक्रास द प्रिस्पिटरी किंग्सबेरी ह्या सुवातेर 2:3.5 वरां थावन सांजेर 7:30 वरां पर्यंत रेतीरेची मांडवळ आसतली. देवाचें उतर पवित्र साक्रामेंताचें विशेष आराधन पिडेवंतां खातीर, भुरग्यां खातीर, युवजणां खातीर आनी जण एकल्यांच्या विविध गरजां खातीर विशेष मागणें आसतलें. ह्या व्हड्या संख्यान सोम्याच्या कृपेची दैवीक सकत आमी अनुभव करया. म्हजें नांव पियर्सन बरेटो. हांव गांवांत आसोलना गोंयां. म्हाका 2 वर्सां जालीं म्हाका डायबिटी आसा आनीक हांव म्हयन्याच्या म्हयन्यान इन्सुलिना मारतां. आयज देखून मारतां. देखून म्हाका म्हज्या मामान मिराज एका डॉक्टरागेर वयलोलो. थंय म्हाका डॉक्टरान युरीन टेस्ट केलेलें आनी म्हज्या युरिनान एसिटोन मेवला म्हूण सांगलेलें. आनीक म्हज्यो 2 किडन्यो ऑलमोस्ट डॅमेज जाल्यात, जावपाक आसात म्हूण सांगलेलें. ताका लागून म्हाका गोंयां वचून म्हाका एडमीट जाव म्हणलेलो. आनीक त्या वेळार म्हज्या मामान ब्रदर प्रकाशाचें म्हजें मागणें घातलें आनीक म्हाका सांगलें, बाबा वयचे पयलीं तूं कुमसार जावन वच. बरे तरेन हांवें म्हजें कुमसार केलें आनीक हांव गोंयां GMC हॉस्पिटलान गेलो एडमीट जावंक. थंय वचोन तांणी म्हजें पत्तें टेस्ट केलें आनीक म्हजे सगळे रिपोर्ट जे पॉझिटीव आसले तेतले नॅगेटीव मेवले. ताका लागून हांव देवाक आर्गां दितां. प्रेज यू जीजस. थँक यू जीजस. प्रेज द लॉर्ड. कोडयाळटावन एकली भयण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, म्हज्या भावाक कठीण पेंकाड दूख आशिल्ली. तेन्ना हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार व्हडा बावडतान आमी उसार नासल्ल्या. आतां देवाच्या दयेन ताका संपूर्ण पेकोनी फावो जाल्या. त्या पासत धन्या देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. प्रेज द लॉर्ड. एकली भयण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, म्हाका कठीण कान दूख आशिल्लो आनी तेन्ना हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव व्हडा भावार्थान उसार नासलीं. आनी आतां देवाच्या दयेन म्हाका संपूर्ण पेकोनी फावो जाल्या. त्या पासत देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. प्रेज द लॉर्ड. रायन म्हणलो भाव आपली साक्ष दिवंक आशेता. तो म्हणटा, म्हज्या 10व्या क्लासीच्या एग्जामा खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव व्हडा भावार्थान सदांच उसार नासल्लो. आतां हांव बऱ्या मार्क्सांनी पास जालां. त्या पासत धन्या देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. अर्गां तुका सोम्या जेजू, होगळाप तुका सोम्या जेजू, महिमा तुका सोम्या जेजू.